नमस्कार तुमका सर्वांक म्हज्या चॅनलाक आज हांव तुमचे मुखार हाडून आयल्या आंब्याचे लोणचे करचे रीत। थोडे इम्पॉर्टंट विशय आमी उगडास दवरल्यार आमकां घराच रुची बरीत एक लोणचे करूंक जाता। हांगा हांवें अर्दे केजी लोणच्याचे आंबे घेतल्यात, बरे करून कट करून दवरल्यात। हे पयले हांवें उदकान धुवन मागीर एका कुडक्यान बरे करून पुसून मागीर कट केल्यात। आंबे कट करतना उगडास दवरा, उदकाची शेळ बिलकुल आसूं नजो। आमचे हातय एकदम ड्राय आसाचे, तशेंच आमी खंयचे आयदन यूज करता तेय ड्राय आसाचे, सांगाता सुरी ड्राय आसाचे। आता हे आंबे मिठान घालूंक दवरूंक आसा। हांवें हांगा 2 टेबल स्पून म्हणसर मीठ घातलेला आनी हे मीठ स्पूनांतूच मिक्स करचे। या खंयचे व्हडले स्पून आसा जाल्यार नो प्रॉब्लेम, पण हातान यूज करिनाकात, मिक्स करिनाकात। इतल्यांत की सक्कड मीठ आंब्याच्या पोडयेक पावचे बरी बरें करून मिक्स करचे। आंब्याच्या पोडयेक मीठ बरें मिक्स जाल्या उपरांत हे आमी आता प्लास्टिक बाउल नातल्यार सेरामिक बाउल ग्लास बाउलांत ट्रान्सफर करचे। उगडास दवरा, हे मिठाचे आंबे स्टीलाचे आयदन जावं दी या अल्युमिनियमाच्या आयदनांत दवरिनाकात। ही मिठाची वस्त अल्युमिनियमांत या स्टीलाच्या आयदनांत दवरल्यार तांतूं एक केमिकल रिलीज जाता। इट इज व्हेरी डेंजरस फॉर द हेल्थ। त्या देखून प्लास्टिक बाउल आसा जाल्यार प्लास्टिक बाउलांत घाला, नातल्यार सेरामिक बाउलांत तुमी अशें ट्रान्सफर करून दवरचे। उपरांत ही बॉटल बरें करून शेक करचे आनी 48 hours खातीर अशेंत दवरचे। ऑल्सो तुमी दोनपारां घालान तर सांजेर एक फावटी परतून एक फावटी अशेंत हलवून रावचे। हांगा आंब्याचो कलर चेंज जावन मिठाच्या उदक आसाने सकयल देंवून रावता। 2 दिसा उपरांत ह्यो पोडयेचो कलर चेंज जावन मीठ बरें करून वडता। हांगा तुमी पळयत 2 दिसा उपरांत हे आंब्याचो कलर चेंज जावन मीठ बरें वडला। आता हे पोडयो आसात न्ही एका स्ट्रेनरार घालून दवरचे, कित्याक आमकां मिठाचे उदक जाय आनी ह्यो पोडयो एकदम सुके सुके आसाचे। तशेंच खंयची आयदन यूज करतना बिलकुल वेट आसूं नजो, ड्राय आसाचे ते तुमी ध्यान दवरचे। आता पगळूंक दवरिल्ले मिठाचे उदक आसा न्ही ते आता आमी दुसऱ्या आयदनांत घालया। आता या मिठाच्या उदकाक आमकां एक खतखतो हाडूंक आसा। पयले आमी हे मिठाचे उदक घालया, उपरांत हाका 1 कप उदक घालचे आनी ते उदक शेळे या टॅपांतले न्ही तापोवन दवरिल्ले निवळ्ळे उदक आसा न्ही ते उदक घालचे। ह्या वेळार तुमी आंब्याची पोडयो आसात न्ही ते इल्लेशे चाखून पळोवचे, एकदम आमटी आसात की या सॉल्टेड आसात की म्हणून। इन केस सॉल्ट उणे आसा जाल्यार ह्या वेळार हांगा 1 टेबल स्पून मीठ घालून बरो खतखतो हाडचो। ह्या मिठाच्या उदकांत आमकां मसालो वांटूंक आसा, तशेंच मसालो मिक्स करतना आंब्याच्या पोडयेक त्या टायमार इल्लेशें उदक जाय पडटा। हांगा तुमी एक्स्ट्रा इल्लेशें उदक घाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, इल्लेशें चड उदक घालून एक बरो खतखतो हाडचो। खतखतो आयल्या उपरांत फ्लेम ऑफ करचे, मागीर हे मिठाचे उदक न्हिवूंक दवरचे। हुण उदक बिलकुल यूज करूंक ना। हे उदक न्हिवल्या उपरांत आमी आता मसालो काडया। हांगा हांवें 1 टीस्पून भर मेथी पयलेंच रोस्ट करून दवरल्या, सांगाता 5 लसूण, 5 मोठवी मिरसांग्यो, तशेंच 12 लांब मिरसांग्यो। हाचे सांगाता 2 टेबल स्पून सासाव मास्टर्ड सीड्स, तशेंच 1 टीस्पून जिरे। थोडी जाणां लसूण फोडून घालतात, पण चड वस जावन आंब्याच्या लोणच्याक लसूण फोडून घालतना घालिनात, वाटतना घालतात। हे तुमी एक ध्यान दिवन हे लोणचे करतना उगडास दवरचे। आता ह्यो सकड मसाला आमकां वांटूंक आसा। एक मिक्सर जारांत 1 टीस्पून म्हणसर हळदी पावडर, तशेंच ह्यो करून दवरिल्लो मसालो आसा न्ही ह्यो पुरा मिक्सराक ट्रान्सफर करचे। ह्या मिक्सर जाराक आमी खतखतो काडून दवरिल्ले मिठाचे उदक आसा न्ही ते इल्लेशें घालून गंध वाटचे। स्टार्टिंगात चड घालून वांटूंक वचनाकात, कित्याक आळ्याची कन्सिस्टन्सी इल्लेशें दाट आसता, पातळ आसना, त्या देखून हे इल्लेशें ध्यान दवरचे। हांगा आळ्यान गंध जायचे पडटा, इल्लोसो टायम लागता, पूण बरें करून वाटचे। हांगा आळ्यान तयार जाला। आता ह्यो फ्राय करून दवरिल्ल्यो आंब्याच्यो पोडयो आसात न्ही ताका ट्रान्सफर करचे।
मिक्सर जारांत आळ्यान वाटताना ध्यान दवरा मिक्सर जार एकदम ड्राय आसाचे शेळे उदक या आमचे खंयची उदकाची शेळ पिकल करताना आंब्याचे लोणचे करताना या खंयची लोणचे करताना असो नसो लोणचे बेगीन हार्ड जाता आमकां चड तेंप लोणचे दवरूंक जायना त्या देखून खंयची उदकाची शेळ आसूं नसो आळ्यान हांगा मिक्स करताना जे कन्सिस्टन्सी एकदम ड्राय दवरनाका कित्याक एक फावटी लोणचे घाल्या उपरांत ते अब्सॉर्ब जाता आणि ते दळा ते ड्राय पडटा करताना आमी इल्लेशे वॉटर कन्सिस्टन्सी इल्लेशे चड आसाचे म्हळ्यार फाल्यां म्हणटात दाट न्ही इल्लेशे म्हणे पातळ आसाचे पूण आळ्यान वाटताना चड उदक घालूंक वचनाकात इन केस हांगा मिठाचे उदक मुग्दालां तर तापोवन दवरलेले उदक आसा न्ही ते हाका यूज करचे बिलकुल टॅपाचे या शेळे उदक यूज करिनाकात आता यात मिक्सर जाराक इल्लेशे हांवें हांगा मिठाचे उदक घालून हे हाका हांव घालून आसा कित्याक हे ड्राय जाला न्ही त्या देखून इल्लेशे कडीशे बरी आसाचे करताना त्या देखून हे आतां हांव मिक्स करन आसा लोणचें करचें व्हडलें काम न्ही पूण थोड्यो वस्तू आमी उडास दवरचे पडटा लोणचें करचेना खंयची दुसरी कामां करूंक वचनाकात या तुमची पुरा घरची कामां जाल्या उपरांत रांदपाची कामां जाल्या उपरांत हे काम करा कित्याक आमकां तूं हे मसालो आनी परत वाडटना थोडे डिस्टर्बन्स बिलकुल जावन वचो म्हळ्यार वी शूड नॉट पुट आवर हँड्स इनटू वॉटर ते इल्लेशें ध्यान दवरचें हांगा मसालो बरो कणकुडयेक वडटा म्हणसर आमकां मिक्स करप आसा ह्या लोणच्याक आतां आमी फोण्ण घाल्या सडावस जावन लोणच्याक फोण्ण घालतना तिळाचें तेल यूज करतात जिंजरली ऑयल हांगा हांवें कलदे कप म्हणसर तिळाचें तेल यूज केलां तेल हुण जाल्लेंच आतां 1 टीस्पून म्हणसर ससांव घालचें ससांव फुटोन बरें जाल्लेंच ताका अर्दें टीस्पून म्हणसर हिंग घाला हिंग तुमकां चड जायचो जाल्यार यूज करूं येता हिंग घाल्लेंच हांगा फ्लेम लो दवरचो उपरांत 2 फ्रेश बेवाताळी घालचे बेवाताळी घाल्या फुडले फ्लेम बंद करा नातल्यार बेवाताळी चड करपाता आतां हे लोणच्याक आमी घालच्या पयलें हे तेल बरें निवाचें पडटा इल्लें मनी लूक वार्म आसूं नसो एकदम थंड जायचें पडटा ताचे उपरांतूच हे लोणच्याक घालचें हांगा तडका बरें निघल्या उपरांत लोणच्याक घालचें उपरांत एका स्पुनाचे उपयोग करून बरें करून मिक्स करचें हांगा तुमकां इल्लेशें तेल चड दिसूंक पुरो पूण आंब्याच्या लोणच्याक तेल इल्लेशें चड जायचें पडटा तेल हांगा चड आसल्यान आंब्याची लोणची बिलकुल पाड जायना पूण दुसरी खंयची लोणची आसात न्ही कोसलांची लोणची या लिंब्याची लोणची ती बेगी पाड जायना पूण आंब्याची लोणची पाड जातात त्या देखून हे इल्लेशें प्रिकॉशन आमी उडास दवरचें तशेंच हे लोणचें तुमी आतां एअर टायट कंटेनरांत ट्रान्सफर करून दवरतना वयल्यान इल्लेशें तेल आचेंत तेल मसालो आसा न्ही ते वयल्यान घालचें एकदम पडयो ड्राय वयर दवरचें न्ही इल्लेशें वयल्यान मसाला घालून दवरचें ते जाल्यार अब्सॉर्ब जाता आनी बरें उरता बरो आसता आयच्यो ह्यो व्हिडिओ तुमकां पसंद आयलो म्हूण पसंद आयले जाल्यार दयेन लायक बटनाक क्लिक करा तशेंच ही रेसिपी तुमच्या मोगाच्यांक सेरेदेऱ्यांक कुटुंबादारांक फॉरवर्ड करा शेअर करा तशेंच ह्या व्हिडिओ वयरी तुमचे फीडबॅक म्हाका कमेंट बॉक्सान दिया बेगीनच येता नव्या रेसिपी वट्टू टिल देन टेक केअर गॉड ब्लेस तुमच्या मोगाचें कविता